सगळ्या गोंयकारांनी लास्ट वीक जो वीक जाला ह्या विकान भरपूर स्टेटमेंटां आयकला आसतली डिफरंट मिनिस्टराची आमच्या चीफ मिनिस्टराची जाली पावसकाराची जाली विश्वजिताची जाले खूब जाणांचे कितें कितें आयकलां आसतलें. सो हो वीक तसो पळोवपाक गेल्यार लोकांचो एंटरटेनींग गेलाच कित्याक आमचो सरकार आनी सरकाराचे जे मनीस म्हटल्यार जे मिनिस्टर्स आसा जे लोक जे आमदार आसा ते फक्त थंय एंटरटेनमेंट करपाक आमचे आसा कशें दिसता. आमची उदरगत आमची डेव्हलपमेंट गोंयची आयडेंटिटी गोंयची कल्चर हे तर तांकां पडलेलेच नायत हे सांगपाची गरज ना. पूण एंटरटेनमेंट मात 100% करता. मागीर तुमी पयले एक न्यू ड्रामा गोंयांत जालो ते ड्रामा म्हटल्यार तो दिल्लीच्यान कोण तरी एकटो मिनिस्टर येयलो तेंचो आनी डिबेट की काबराल वांगडा एक गेम जाली. हे सगळें घडटा तेन्ना खंय तरी एक लोकांनी हे सगळें जे जाता पळय तेचेर एक विचार करपाची गरज आसा. एक शांत बसून हें कित्याक जाता हें कित्याक करता हेच्या फाटल्यान कितें तेंचो मोटीव आसा हें चिंतपाक जाय. आमचो मेजर इशू जो आसा आयज जेका लागून हांव लायव्ह येयला म्हटल्यार कोल इशू तेचेर उलयतलोच हांव. पूण जें कितें घडलां ह्या विकान जी स्टेटमेंटां येयला तेंचेरूय म्हाका दिसता थोडी क्लॅरिफिकेशन आनी एक तुमकां विचार करपाक तुमकां थिंक करपाक कितें तरी हांव थोडे क्वेश्चन घालून दवरतलो मांडून दवरतलो तुमच्या फुड्यान सो दॅट तुमी तेचेर विचार करपाक लागतले आनी तुमी तेचेर विचार करपाक जाय अशें म्हाका दिसता. तुमी फाटल्या दिसांनी हालीं थोडे एक म्हयनो तुमी पयला आसतले आम आदमी पार्टी तुमकां सगळ्या न्यूजाचेर दिसता. आम आदमी पार्टी तुमकां टीव्हीचेर दिसता. आम आदमी पार्टी तुमकां थोडे सोशल मिडिया तेंच्यांनी पेजीस केला तेंचेर दिसता. आज आम आदमी पार्टी तुमकां न्यूजाचेर दिसता. हांवूय आम आदमी पार्टीन काम करतालो आमीय केलां काम. पूण तेन्ना इतलें इजी प्रमोशन मेळनासलें आमकां इतलें इजी मायलेज मेळनासली आमकां जेन्ना आमी तेन्ना काम करताले तेन्ना. पूण ह्या फावट ही मायलेज पळोवन मिडियाची मायलेज पळोवन तांकां कवरेज मेळटा ती मायलेज पळोवन आनी सरकार कसो तांकां हायलायट करता ही मायलेज पळोवन आमकां 100% जाला. आमी आतां तेन्ना एक मातसो दिसतालें हय ना पूण आतां आमी इतले 100% जाला की आमचो गोंयचो जो सरकार आसा हो इतलो भियाला आर्जीक स्पेशली आर्जीक जेन्नाच्यान आर्जीन सांगलां की आमी इलेक्शनाक देंवपाची तयारी करता नाजाल्यार आमी विचार करता म्हणून इलेक्शनाक देंवपाची 2022 की तेंच्यांनी आम आदमी पार्टीक वयर काडपाक ट्राय चालू केल्लें आसा. फूल ड्रामा क्रिएट जालो दिल्लीच्यान मिनिस्टर येता तो चॅलेंज करता एअरपोर्टार देंवता तेजे सगळे मिडिया हाऊस तेच्या फाटल्यान वयता तो मागीर कितें स्टेटमेंट दिता हांगा काब्राल स्टेटमेंट दिता CM स्टेटमेंट दिता सगळे जाण स्टेटमेंटां दितात आनी हितून खंय ना खंय तरी तें आम आदमी पार्टीक पिक्चरान दवरपाक नाजाल्यार मातशी अपलिफ्ट करपाक सरकार प्रयत्न करीत आसा. कित्याक तांकां खबर आसा ह्या फावटी जर BJP जिखतली BJPक एकूच ऑप्शन आहा तें म्हटल्यार वोट स्प्लीट. एकूच ऑप्शन आहा कित्याक गोंयांत आमच्या VVPAT मशीन्स आसा सो ताका लागून EVM कडेन चड तांकां खेळ करपाक मेळटलो कसो म्हाका तरी दिसना. मेळत ना मेळत पूण आमकां तरी दिसता की मेळचो ना म्हणून. पूण तेंची एक आयडिया आसा ती म्हटल्यार डिफरंट पार्टींक प्रोजेक्ट करप. जशें ते आम आदमी पार्टीक आयज जी मायलेज दिता आम आदमी पार्टीचे गोंयांत टोटल म्हटल्यार 100-200 पासून व्हॉलंटियर्स नासतले जे जर रस्त्यार यो म्हणा जाल्यार मेळचे ना. पूण आयज त्या पार्टेक ते इतली मायलेज दिता इतलो हायलायट केला तांकां जेंच्या कडेन फेस पासून ना आयज ते जर बॅनर मारता व्हडलो जाल्यार तो कोण तरी दिल्लीचो मिनिस्टर येता तेचे पोस्टर मारता तेचे पोस्टरांच्यान आयज आम आदमी पार्टी पिक्चरान येवपाक शकता. म्हटल्यार गोंयांत तर तेंच्या कडेन फेस हेच्याय पयलीं नासलो सद्याय ना आनी ह्या फुडेंय नासतलो कित्याक लोकांक खबर आसा आम आदमी पार्टी कितें ती कोणें काम केलां तांकां तरी खबर आसा कितें आहा तें. आनी
ते जाणा म्हणून हे दिल्लीच्यान केजरीवालाचे फोटो आनी कोण तो आतां मिनिस्टर येयल्लो तेचे फोटो हे लावन हे एक आम आदमी पार्टी खंय ना खंय तरी पिक्चरान दवरपाचें काम चल्लां. म्हणल्यार ती नाजाल्यार मरात आसा तेंचे व्हॉलंटियर्स कुर्तोरीम रिजायन जाले, थोडे बेनावलीम रिजायन जाले आनी खंय खंय अशें रिजायन जायत आसा. तेंची जी बेज आसली ती एकटो करून सोडीत आसा. सो तांकां लागून तांकां खंय ना खंय तरी पिक्चरान दवरपाक लागून हें सगळें राजकारण गोंयचो बीजेपी सरकार करीत आसा. कित्याक ते इतले आर्जीक भियाला की तांकां आतां कितें ते वोट स्प्लीट दुसरें कांय ना. दुसरे सायडीन ते विजयाक वयर काडटा, बीजेपीचे मनीस काडून विजयाक दिता, भाड्याक दितात ताका. इलेक्शन लढ, 25 सिटां लढ आनी थोडी मेळ्ळी की आमी आनी तुमी मेळोन काम करया. आतां विजय सांगता आमी विजयाचे स्टेटमेंट परते येयले जे 2016-17 येताले ते स्टेटमेंट आयज परते तेणी हालींच गेल्या विकान मारले की सगळे फोर्सीस जे आसा तेंच्यान युनायट जावपाक जाय आनी बीजेपीक आमकां शेणोवपाक जाय, बीजेपीच्या अगेन्स्ट युनायट जावपाक जाय. हे स्टेटमेंट तेणी पयलीं मारलेले आतां परते मारता. हे विजयाक ते स्टेटमेंट मारपाक परते कशें तोंड येता हें म्हाका कळना. ताका म्हणजे लज म्हणटा पळय मनशाक ती मात तरी लज आसपाक जाय. ह्या मनशाक लज ना, तेणी लज भाजून खाल्ला म्हणटा पळय तशी लज तेणी खरी भाजून खाल्ला. म्हणजे एक फटींगपणा, लोक तुका तोंडार फटींग म्हणटा, तूं लायव्ह व्हिडिओ चलता तेन्ना तुका फटींग म्हणटा, तूं कितें कितें गाळी मारता, तूं कसले कसले कमेंट आसता तरी तुका लज दिसना परती ते फटींग मारपाक. म्हणजे स्टँडर्ड तुजो इतलो लो जाल्लो आसा आनी कोण ते बाबडे ताका म्हणटा ते तुजे ते भाड्याचे टट्टू घेता ते गार्बेज ते म्हणटा हो आमचो सीएम फेस, यूथ लिडर आनी माती गोबर विजनरी. जोक कसो दिसता तांकां बाबड्यांक उलोवपाक लायता तूं, ते बाबडे उलयतात नाका आसतना. टिकेट मेळ्ळा ते हॅपी आसा, मोरो म्हणटात आमचे कितें 4 पयशे जाल्यार जाले म्हणून, जिको हारो कितें तरी मेळटलें न्हू इलेक्शनां वाडपाक, ना जाल्यार कितें तरी करपाक पार्टी फंड खूब जोडून दवरला न्हू. गोवा फॉरवर्डा कडेन फंडींग तसो भरपूर आसा, विजया कडेन तर स्वताचोच फंडींग कितलोसो आसतलो. सो हें सगळें बीजेपी आयज आपल्या सायडीनसून ट्राय करीत आसा. सगळ्यांक ऑपोजिशन आसा तांकां आरजीच्या अगेन्स्ट स्ट्रॅटेजिकली प्लान करपाक. आमी सांगपाक सोदता ह्या सीएमांक की तूं ही कितली स्ट्रॅटेजी कर, कितले दलाल एकठांय कर, कितलेय पॉलिटिकल पार्टींक कितलेय पॉलिटिकल लिडर तुजे काडून विजयाक दी नाल्यार आपाक दी नाल्यार आनी कोणाक दी, कितलेय दिल्लीच्यान लिडर हाड हांगा आनी हांगा डिबेटी कर, हें हांव लोकांक पडलेलें ना. पीपल आर लीस्ट बॉदर्ड, लोकांक पडलेलें ना. तुमची नाटकां, तुमची तियात्रां जी चल्ला पळय लोकांक सगळी खबर आसा. लोक एन्जॉय करता ना न्हू, लोक पीपल आर एन्जॉयींग, लोक तुमकां व्ह्यूज दिता, लोक कमेंट मारता, पीपल आर एन्जॉयींग. लोकांक सद्या लोकांच्या लायफान इतलो स्ट्रेस जाला की तुमची तियात्रां नाटकां सद्या बंद आसात बिकॉज ऑफ कोरोना. सो तुमची तियात्रां नाटकां पळोवन लोकांची 100% एंटरटेनमेंट जाता, आमचेंय जाता. सो देव बरें करूं म्हणटा प्रमोद सावंताक की तुमी एक स्टेटमेंट करता, एक तियात्र करता, तेतून आमकांय लोकांक खंय ना खंय तरी सांजचो घरा येता तेन्ना एक रातचो मोबायल ओपन करता तेन्ना खंय ना खंय तरी एक एंटरटेनिंग एक कॉमेडी स्टेटमेंट्स तुमचे आयकपाक मेळटा. तोंडाचेर खंय ना खंय तरी एक स्मायल येता, एक मजा कशी येता तुमचे आयकून. तुमी जे कितें चलयला पळय तें आयकून एक खरेंच केन्ना काकूतूय दिसता तुमची की तुमी खंयच्या लेवलाचेर कॉमेडी करता, ती खंयच्या लेवलाचेर तुमी गोंयकारांचो जोक करता. तूं सांगपाक लागलो लोकांक, सीएम सांगपाक लागलो लोकांक वर्साक खंय 5 म्हयन्यांक खंय तो घरांत 5,000 रुपया पावयता, डायरेक्ट कॅश ट्रान्सफर करता. डायरेक्ट कॅश 5,000 रुपया तो पावयता. आतां तूं कशें पावयता, कितें पावयता हेचो रिकॉर्ड कोणाच कडेन ना. खूब जाणांक आमी विचारून पयले तुमगेर येता रे 5,000, तुमगेर येता रे 5,000. चडशा जाणांनी म्हटलें आमगेर 5,000 येयना. सीएम खंयचे 5,000 सांगता आमकां खबर ना. लायटीची बिलां म्हणटा तूं 200 रुपया येता ती माफ करता थंय 200 रुपया. आमकां 200 रुपया येना, आमकां 1,000, 1,500, 2,000 रुपया बिलां येता. की 4 बल्ब आनी हें सुद्दां पेटयलें, फ्रीज आनी हें सुद्दां घातलें, एसी पासून चिंतून लावची पडटा. एसी बाबडी थंय फीट करून दवरल्या पूण ती लायतले काय ना हें विचार करचो पडटा आमकां आनी लोकांकूय. कित्याक तुमी असली बिलां धाडटात आनी तूं म्हणटा 200 रुपया माफ करता. म्हणजे कसले जोक करतात. म्हणजे तुका उलोवपाक एक रिस्पेक्ट म्हणटा पळय तो सारको घाणयल्लो आसा तुवें. तुजो स्वताचो रिस्पेक्ट असली कॉमेडी स्टेटमेंट तूं करता, ते भिवपाची गरज ना, हें करपाची गरज ना म्हणटा पळय ते ना न्हू, ते पुरो कर आतां.
ते ओडून ओडून ना ना करता पळय ते कॉमेडी कशी दिसता, जोक कसो दिसता. फटिंगपणां तुमची एक्सपोज जाल्ली आसा. कितले फावट लोकांक फटयतले, कितले वेळा फटयतले. मोल्या झाडां मारतात थंय तुमची फटिंगपणां, कोळशा कडेन थंय तुमची फटिंगपणां, लायटीच्या बिला कडेन थंय तुमची फटिंगपणां. प्रत्येक जाग्याचेर प्रत्येक गजालीक जॉबां कडेन थंय फटिंगपणां. जागो दिवपाक आमकां थंय तुमची फटिंगपणां. म्हणजे तुमी तुमच्या तोंडांतसून जो शब्द येता, जो उतार येता, जे वर्डिंग्स येता ते सगळे फटींग. रियलिटी म्हणून कांयच ना. तेवटेन तुमचो पावसकर आसा तो तेन्ना सांगतालो 8 दिसान सगळे रोड हॉटमिक्स जातले, 10 वर्सां गॅरंटी मेळटली, 20 वर्सां. आतां तो म्हणटा जानेवारी पयलीं सगळे रोड हॉटमिक्स जातले. आनी कितें म्हणजे म्हाका कळना. म्हणजे तुमकां गाळी खावपाची संवय जाल्या, तुमकां गाळी आयकपाची उमेद येता काय कितें तें. म्हणजे आपली फकाणां मारली की तुमकां तुमचेर मिम्स येयले की तुमकां मजा येता. तशें जाल्यार तशें सांगा. मिम्स क्रिएटर आसात लोक, भुरगे आसा, व्हिडिओ क्रिएटर्स आसा, सो तांकांय मातशी उमेद येतली की तुमकां लागून म्हणजे ते काम करतात, तुमकां लायक जाता म्हणून तुमी असली कॉमेडी स्टेटमेंट करता. म्हणजे लोक इतले पिशे दिसला तुमकां की तो सांगता 2 म्हयन्यान म्हणजे जानेवारी पयलीं म्हणजे डिसेंबर 1 म्हयन्यान तो ऑल गोवा रोड्स हॉटमिक्स करतलो, चकाचक करतलो. ही कसली स्टेटमेंट आहा. तो हे बोण्यान जेन्ना भरला पळय तुवें, म्हणजे तूं भरला म्हणजे कितें जाला की ती तुजी फूल टिमूच आसा तीच बोण्यांची आसा. सो हितून एकट्याक बोणो म्हटलें म्हणून तें जावपाचें ना. कित्याक टोटल गव्हर्मेंट जो आसा पळय तुमचो, फूल फंक्शनींग जे आसा, गव्हर्नन्स आसा पळय तुमचे जे मिनिस्टर्स आसा पळय, हें फक्त बोणेगिरी चल्लें आनी दुसरें कांय ना. ऑल इलिटरेट स्टाफ, नथींग एल्स. फक्त एक तुमी बरें जाणा, गोंयच्यो जागे काडून, गोंयचे जमनी काडून कशें काडून भायल्यांक दिवपाचें, कसो तेचो सौदा करपाचो, कशें तेचें ऑप्शन करपाचें आनी काडून दिवपाचें, हें तुमकां हितून तुमी एक्सपर्ट आसा. कशे टेंडर्स काडून भायल्या कंपनीक दिवपाचे आनी करोडांनी रुपया भायल्या कंपनीक दिवपाचे, गोंयचे फ्युचर डिसायड करपाक. जशें तुमी KPMGक दितात, आनी कित्याक रोड ऑडिटाक दिता, आनी कित्याक दितात, हें सगळें तुमकां सारकें खबर आसा कशें कितें दिवपाक जाय. सो तितून कितें तुमचें सेटींग आसा कितें ना हें तुमकां खबर आसा सारकें, लोकांकूय खबर आसा सारकें. सो तें उलोवन कांय फायदो ना. लोक जाणा खंय कितें आसा तें, कोणाचे प्रॉपर्टीज कशें वाडटा, कोणाचे गाडये कशें वाडटा, कोणाचे बंगलो कसो एकाचे 2 जाता, तें सगळें लोकांक खबर आसा. काल एक परतो एक ऑडियो आयकलो विश्वजीत राणेचो. तो ऑडियोन सांगता आमी खंय जॉब 70 आतां जॉब दितले, जॉब येतले हेल्थ डिपार्टमेंटान, ते आमी भुरग्यांक दिवपाक ट्राय करतले, आनी जे भुरगे तांकां लागून वावरता तेंच्या वांगडा आसा तांकांच ते जॉब मेळटले, आनी बाकी कोण उडाण टप्पू भुरगे आसा तांकां ते जॉब मेळचे ना खंय, तांकां आमी पोवचे ना खंय. पयलीं हे विश्वजीत राणेन विचारपाक सोदता उडाण टप्पू म्हटल्यार कोण. जो एक पार्टी सोडून दुसऱ्या पार्टीन आपल्या सेल्फिश गेनाक लागून गेला ताका उडाण टप्पू म्हणपाचो, की एक भुरगो जो आपल्या रायटा खातीर आपल्या गांवांक लागून आवाज काडटा, रस्त्याचेर येता, प्रोटेस्ट करता, ताका उडाण टप्पू म्हणपाचो. हे दोना भितर कोणाक उडाण टप्पू म्हणटा सांगपाचो. जो आपल्या बापायचें आयकनासतना पार्टी चेंज करता, बापायक कॅर करिना, वडील फक्त व्हिडिओचेर म्हणटा, ताका उडाण टप्पू म्हणपाचो. जो बापायच्या हाती भायर गेल्लो आसा त्या भुरग्याक उडाण टप्पू म्हणपाचो, की जो भुरगो आपल्या आवय बापायचो आशिर्वाद घेवन, आपल्या आवय बापायचे ब्लेसिंग्स घेवन रस्त्यार येता आपलो गांव वाचोवपाक, आपल्या गांववाल्यांक वाचोवपाक आनी आपलें एनवायरमेंट वाचोवपाक, ताका उडाण टप्पू म्हणपाचो. आनी तुमी जॉब दितले, तुमच्या बापायचो पयसो दितात तुमी, की तुज्या बापायची फॅक्टरी ती हेल्थ मिनिस्ट्री, काय गव्हर्मेंट फॅक्टरी तुज्या बापायची, कोणाची कितें तुमी अशें उलयतात पळय. म्हणजे भुरग्यांक परते लाचार गुलाम करून दवरपाक सोदतात, परते तांकां जेलीन दवरपाक सोदतात तुमी, तेंच्या लायफा कडेन खेळ करतात. एक भुरगो आवय बापूय शिकयता आनी त्या भुरग्याक आयज तुमी लाचार करतात जॉबाक लागून, ताका तुमी भंय घालतात तेच्या मनान, ताका मेंटली तांकां मॉडर्न स्लेव्स करून दवरतात तुमी, जॉब मेळचो ना म्हणून धमकी दिवन. अरे जेंकां तुवें 70 जॉब दिला पळय तांकां ट्रान्सफरी मारता मरे तूं. त्या भुरग्यांक आयज जेंकां हें दिला तांकां दामून दवरला मरे. ह्या इलेक्शनाक ते तुका कशें उडयतले पळय. तूं रेडीच राव विश्वजीत राणे, तूं रेडीच राव. वाळपय तुवें कामाक लायिल्ले गव्हर्मेंट सर्वंट तुजी कितें हालत करता ती पळय, तेंची हालत तुवें केल्ली आसा. आयज ते भियोन जगता. आमची आयज ट्रान्सफर जातली काय, फाल्यां ट्रान्सफर जातली काय, बाबाच्या अगेन्स्ट उलोवपाचें काय ना. आपलो गांव वाचोवपाक कोण उलयता तांकां तुमी ट्रान्सफर मारीत आहात थंय.
आनी तुमी चिंत्ता की भुरगे तुमच्या सायडीन रावतले, कितले दामून धरतले आनी कितल्या भुरग्यांक पट्टे घालतले गळ्यान, कितल्या भुरग्यांनी पट्टे सोडलेले आसा, पट्टे काडलेले आसा. तुमचें म्हणणें कितें? गळ्यान कोण पट्टे घालता तेकाच तुमी जॉब दितले? ही क्रायटेरिया आसा? एलिजिबिलिटी ना, टॅलंट ना, ही तुमची क्रायटेरिया? तुमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन तुमी काम करतले आनी ते पासून भुरग्यांक तुमी फटोवन आतां तुमी 10,000 जॉब काडले, भुरग्यांक फटयतले, भुरग्यांक घरान बसयतले, पयशे घेतले, लायनीक दवरतले, भुरगे रावतले बी लायनीक. कित्याक सगळे जॉबलेस आसा, घराय कडेन प्रेशर आसा लोकांच्या कामाक लागून. हांवें भुरगो म्हणून सगळ्यांक जॉब जाय. कित्याक तुमी सगळे जॉब काडून प्रायवेट इंडस्ट्रीज काडून तुमी भायल्यांक दिल्ले आसा. गव्हर्मेंट जॉबूय तुमी भायल्यांक विकतात. आनी आतां तुमी 10,000 जॉब काडपाचे, ते तुमकां भुरग्यांक तुमी भितर बसयतले. जॉब काय केन्ना येवपाचेच ना. आसा त्या भुरग्यांक सॅलरी मेळना. ते बाबडे सेक्युरिटी बाबडे काम करतात तुमचे ते ह्युमन रिसोर्स डिपार्टमेंटान. तांकां बाबड्यांक अजून 2 म्हयने जाले तुमी म्हाका दिसता हाफ सॅलरी घातल्यात. कितलेशेच कॉन्ट्रॅक्ट वर्कर्स आसा तांकां अजून सारकी सॅलरी मेळना. ते बाबडे कन्फर्म जायनात आनी तुमी न्यू जॉब दिवपाचे गजाली सांगता. स्टेटी कडेन पयलींच 20-25,000 करोड लॉसान हेतून आसा, डेप्टान आसा, लोनान आसा आनी तुमी जॉब क्रिएट करतले. हेचे ऑडिट केला तुमी. हे जॉब दितले तांकां सॅलरी खंयच्यान दितले? हे ऑडिट आसा, हो रिपोर्ट आसा सरकारा कडेन. प्रमोद सावंतान सांगलेली एक कमिटी काडटले म्हणून आमी जॉब काडपाक आनी हें काडपाक. ती कमिटीन सिफारीश केला कितले जॉब जाय कितले जॉब ना ते. फक्त लोकांक इल्युजनान दवरप, लोकांक लायनीक दवरप आनी मागीर जॉब स्क्रॅप करप. आनी ही तुमची आयडिया आमकां 100% खबर आसा की तुमी कितें करपाक सोदता. तुमी 10,000 भुरग्याचे पोस्ट तुमी काडपाचे आहा. ते 10,000चे तुमकां खबर आसा 1 लाख भुरगे तरी एप्लाय करतले. ते 1 लाख भुरग्यांक इलेक्शन मेरेन घरान बसोवपाची तयारी आसा आनी कांय ना. म्हणजे गोंयान पट्टे घाला आनी तुमी घरान बसा. एक तर तुमी आरजी वांगडा भोंवनाका कित्याक तुमचो प्रेशर चालूच आसा. आरजीच्या भुरग्यांचेर प्रेशर तुमचो चालूच आसा. कोण बाबडो बिझनस करता तेचेर तुमी घरा कडेन CID धाडटा. जे भुरगे आरजी गांवांक लागून वावरतात तेंच्या घरा तुमी CID धाडटात, पुलीस धाडटात. प्रेशर माउंटिंग फूल चालू आसा तुमचो, फूल चालू आसा. पूण एक सांगपाक सोदता की ही जी क्रांती आमी करपाक घेतला नाजाल्यार ही जी क्रांती चल्ला ती कोणाच्यान स्टॉप जावपाची ना. बिकॉज इट्स पावर्ड बाय युनिवर्सल पावर. ती स्टॉप जावपाची ना. हे 100% आहा. फाल्यां हांव आसूं नासूं आनी कोण आसूं नासूं ही क्रांती बंद जावपाची ना. ही फ्लेम जी पेटला, हो उजो जो पेटला, हो उजो प्रत्येकाच्या काळजान पेटलेलो आसा गोंयकारांच्या. गोंयकार इरिस्पेक्टीव ऑफ कास्ट, रिलीजन, एरिया इज युनायट जाल्ले आसा. आरजी फॅमिली दिसान दीस ग्रो जायत आसा आनी होच तुमकां भंय पडला. म्हणून तुमी डिफरंट रितीन तुमी इलेक्शन खेळपाक सोदता. तुमी आम आदमी पार्टीक भितर हाडपाक सोदता. तुमी गोवा फॉरवर्डाक भितर हाडपाक सोदता. तुमी MGPक भितर हाडटले फाल्यां आनी कोणाक हाडटले. तुमचे हें सगळीं नाटकां आमकां खबर आसा आनी आमी एवरी टायम लोकांक हें सांगतले. पयलींच्या भशेन अशें नासलें की तुमी उलयले गेले कोण तुमकां कावंटर करिनासलो. पॉलिटिकल तुमच्या भितर गठबंधन आसले. तुमी सेटींग करताले. कोण काय उलयनासलो. मेन इश्यूचेर कोणूच कोणाक टार्गेट करिनासलो. तुमचें टार्गेट कितें? कानो म्हारग जालो, गळ्यान कानो घातलो, बसले बोबो मारले. हें तुमचें राजकारण. एकदा काँग्रेस गळ्यान पट्टो काने घालून बसता, सिलिंडर घेवन बसता, फुडले फावटी ते येतले तेन्ना तुमी बसतले. हेच्या वयर तुमचें राजकारण ना. हेच्या वयर तुमचें राजकारण ना. तुमची लायकी ना तें राजकारण करपाची. भुरग्यांक जॉब ना म्हणून तुमी रस्त्यार येयनात. गोंयकारांचे जागे इल्लीगल मायग्रंटांनी खाल्ला म्हणून तुमी रस्त्यार येयनात. गोंयकारांची नांवां मायग्रंटांनी घेतला म्हणून तुमी रस्त्यार येयनात. गोंयकाराचो एनवायरमेंट डिस्ट्रॉय जाला. डिस्ट्रॉय करतात हे मायग्रंट करतात. गोंयकार व्हडले जे कंपनीज आसात ते करतात. हेका तुमी अपोज करपाक येयनात. तुमचो अपोज कित्याक? काने. तुमकां ते बरें मेळ्ळा काने गोंयान गुंतपाक. ती गातन कशी घातली, हार कसो घातलो, लागली बसली रस्त्यार, टीम घेवन आपली डेलीची केली नौटंकी चालू. केन्ना सिलिंडर घेतले, ते सिलिंडर आपडले, जालें काम. आनी चडांत चड म्हणल्यार कोण जर प्रोटेस्ट करता ते प्रोटेस्टाक वचून आपली हजेरी लावप, आपूण भाशण ठोकप, तो प्रोटेस्ट हायजॅक करप आनी घरा येवप आनी सांगप आमी गोंया खातीर काम करता आनी गोंयकारांक लागून काम करता. सादें पोगो बील तुमकां डिफायन करून दिल्ले, ड्राफ्ट करून दिल्ले, ते तुमकां एक्झिक्यूट करपाक जायना. ते तुमकां टेबल करपाक जायना, तेजेर डिस्कशन करपाक जायना. आनी गोंयकारांचे बरें करतले तुमी, गोंयचे बरें करतले. कशें करतले? इट इज इम्पॉसिबल. ते गोंयकारांचे बरें तुमी तर करपाचेच ना. तुमी कितलेय ट्राय करा, पयलींचे एक्स हाडा, एक्साचे एक्स हाडा, तुमी नार्वेकारा पासून कोणाय कडेन पावा,
ते कोणायकू हाडलो म्हणून आतां गेम चेंज जावपाची ना. तुमच्या सायडीन गेम नाच. कितले ट्राय करा, कसली स्टेटमेंटां दिया, कसले ऑफरी दिया भुरग्यांक. इट इज इम्पॉसिबल. भुरगे आतां पिशेना. भुरगे आतां तकलेन स्मार्ट जाल्ले आसा. थोडे आजून पट्टे घालून आसा, थोडे आजून पट्टे घालून आसा. पूण तेंकांय मागता जगपाक शिका लायफ. तुमी आरजी जॉयंट जाय म्हणना, पूण तुमी पट्टे काडून जगपाक शिका. स्वाभिमानी म्हणून जगपाक शिका. कितले म्हणून एक लायफान तुमी अशे लाचार लेंबडे कशे जगता पळय, हे तुमच्या आवय बापायक खंय ना खंय तरी वायट दिसता आसतलें. तेंकां लागून तरी ताड मानेन एक विथ प्रायड गोंयकार म्हणून, एक प्रावड गोंयकार म्हणून जगपाक शिका. आतां जो मेन इश्यू म्हणटा तो आमचो कोल इश्यू. ह्या कोल इश्यू खातीर भरपूर प्रोटेस्ट जाले. आमी 2017 पासून जेन्ना पासून ते आमचे एक पब्लीक हियरींग जाल्ले वास्को तेन्नाच्यान आमी कोल इश्यू रेज करीत आसा. अशें ना. आमचे एवरी मिटिंगेक हांव कोल इश्यू रेज करता. एवरी मिटिंगेक आमी रिवर नॅशनलायजेशनाचेर उलयता, हायवेचेर उलयता, कोळशाचेर उलयता. पूण एक सेक्शन आसा जे पॉलिटिकल पार्ट्यांक घेवन भोंवता आनी आमकां टार्गेट करता की रेव्होल्युशनरी गोवन्स कोल प्रोटेस्ट करिना म्हणून. आमी प्रोटेस्ट करिना न्हू. आमी प्रोटेस्ट करतले, पूण तो प्रोटेस्ट तुमच्या भाशेन करचे ना. आमचो प्रोटेस्ट युनीक आसतलो आनी आमी कितें करपाक जाय पळय तें आमी तुमी सांगता म्हणून करचें ना. जेन्ना आमकां दिसतलें तेन्नाच आमी करतले. कित्याक आमी हो कोलाचो इश्यू आमी एवरी टायम रेज केल्ले आसा. तेजे प्रूफ आसा. तुमी रेव्होल्युशनरी गोवन्साची पेज काडून रेव्होल्युशनरी गोवन्स कोल म्हणून मारल्यार तुमकां रेव्होल्युशनरी गोवन्साचे कितलेशेच कोलाचेर पोस्ट दिसतले, व्हिडियोज दिसतले. म्हाज्या फेसबुकाचेर गेल्यार तुमी मनोज परब कोल म्हणून मारी जाल्यार तुमकां दिसतले. पयलींचे, आतांचे न्हू, पयलींच्यान. सो आमकां तुमी सांगता म्हणून आमकां फरक पडना की आमी कोल इश्यू घेता ना. आमकां फरक पडना. कित्याक आमकां खबर आसा आमकां कितें करपाक जाय तो. आमकां खबर आसा हो कोळसो गोंया खातीर कितलो हार्मफूल आसा तो, आनी आमकां खबर आसा हांव कितें करपाक जाय तें. सो हेचेर आमचे सगळे भरपूर डिस्कशन जालें आमचें. आनी आमी चिंतलें की आतां जर कितें करपाक जाय जाल्यार इट हॅज टू बी ह्यूज एंड इट हॅज टू बी ऑल गोवा. इट हॅज टू बी ऑल गोवा. प्रत्येक गांवांत प्रत्येक गोंयकाराक कळपाक जाय की हो जो कोळसो येता, हो कोळसो कितलो हार्मफूल आसा गोंयांत. तो कितलो गोंयकारांक हार्मफूल आसा तो तुमकां सांगपाक सोदता. जेंकां कोणाक खबर ना जाल्यार कोणाक चडश्या जाणांक खबर आसतली, पूण कोणाक खबर ना तेंकां सांगपाक सोदता. आयज गोंयांत जो कोळसो येता, अरावंड गोंयांत जे परमिशन आसा ते 12 मिलियन टन्स आसा. 12 मिलियन टन्स हो फिगर फक्त उगडास धरा. 12 कितें येता ते 12 मिलियन टन्स येता. हेचें परमिशन आसा. पूण भारत सरकारान मोदी गव्हर्मेंटान एक प्रोजेक्ट केला, सागरमाला प्रोजेक्ट. त्या सागरमाला प्रोजेक्टाच्या अंडर बाय 2035 2035 बाय 2035 होच कोळसो गोंयांत मोर दॅन 50 मिलियन टन जावपाचो आसा. मोर दॅन 50 मिलियन टन्स, 51-52 मिलियन टन्स जावपाचो आसा. जस्ट इमेजीन जी गजाल आयज 12 आसा ती 51 जावपाची आसा. आयज वास्कोकारांक खबर आसा ते वास्को तेंच्या घरांत कसो कोळसो येता, तेंचे हेल्थ इश्यूज कितें आसा, तेंचो प्रॉब्लम कितें आसा हो वास्कोकारांक खबर आसा. पूण हो कोळसो आयज सरकार वास्कोनूच ना दवरता, एंटायर गोवा व्हरपाचें आसा. वाया रोड, वाया रेल्वे, वाया वॉटरवेज. रिवर नॅशनलायजेशन करता थंयच्यान तो कोळसो व्हरतले. व्हडले व्हडले हायवे बांदता थंयच्यान ते कोळसो व्हरतले. डबल ट्रॅकिंग 4 लेन 10 लेन कितें करता थंयच्यान ते हायवे कोळसो व्हरतले. फ्रॉम हॉस्पेट टू वास्को जी ट्रेन जाता डबल ट्रॅकिंग, थंय तो फक्त कोळशाक लागून जाता. आनी कित्याक न्हू, आमकां तुमकां इतले ट्रेनी गोंयकारांक नाकाच. आमी इतले काय भायर वचना. आमकां एक ट्रेन पासून एका विकाक 2 ट्रेनी पासून गोंयांत येयल्यार आमी एडजस्ट करता कशें कितें वचपाक जाय तें. हेंय सांगता आमी. मागीर दुसरे तुमी हायवे बांदतात, येदे व्हडले पूल बांदतात, आनी कितें बांदतात, हेंय तुमी कोळशाक लागून बांदतात. न्हंयो आमच्यो तुमी नॅशनलायज केल्या, तोय तुमी कोळशाक लागून. म्हणजे तुमचो जो इन्फ्रास्ट्रक्चर बांदप चालू आसा, जो इन्फ्रास्ट्रक्चर जे आयज तुमी हजारांनी करोड लाखांचेर पावतले दिसता ते लास्टाक, ते करोड तुमी आयज फक्त गोंयांत कोळसो हब, कोल हब करपाक तुमी यूज करता.
आनी ते सुद्दां कोणाक एक मनीस तो अडानी म्हणून कोण आसा तुमचो फेवरेट, मोदीचो फेवरेट, तेका फेवर करपाक आयज तुमी गोंयकारांचे लायफ आनी गोंयची आयडेंटिटी आनी गोंयचे एक्झिस्टन्स तुमी डेंजराक लायला, तुमी हेचेर लायला. गोंयचे एक्झिस्टन्स, गोंयकारांचे एक्झिस्टन्स आनी गोवा एज अ ग्रीन ब्युटिफूल प्लेस, जी पॅराडायज आमी म्हणटा ती पॅराडायज ब्लॅक करून उडोवपाचो तुमचो प्लॅन चालू आसा. आनी तेका लागून सरकार भायल्यान पयशे ओतीत आसा, मोदी सरकार भायल्यान पयशे ओतीत आसा गोंयांत कोल हब करपाक. खंयच तो आडवो ना, खंयच तो बंद करिना. तुमी इलेक्ट्रिसिटीला ट्रान्समिशन लायन हाडटात थंय मोल्या तुमी काबार करून उडोवपाचे आसा. तुमी म्हणटात ते आमी बाय वे करतले आनी कसलो वे करतले, अंडर वे करतले आनी कितें माती गोबर तुमी करपाक सोदतात जनावरांक वचपाक, वागांक वचपाक. म्हाका एक सांगा, जेन्ना थंयच्यान येदे व्हडले गाडयो वयतले 20-10 50-50 मिटरचो तुमचे रोड जातले, ट्रेनी वयतले, इलेक्ट्रिसिटी ट्रान्समिशन लायन वयतली, तेन्ना ते फॉरेस्टान ते तेंचे जे वायल्ड लायफ आसा, तेंचे जे एक्झिस्टन्स आसा, तेंचे जे हॅबिटेट आसा, तेंची जी हार्मनी आसा ती उरतली, ती इंटॅक्ट उरतली. जेन्ना तुमी डिवायड करतले, जेन्ना तुमी पार्टिशन करतले तेंचे जे डेलीचे रूट आसा, तेंचे जे चलपाचे जे रावतात ते लागीं रावचेच ना, ते वयतले खंय. फाल्यां वाघ घरान दिसतले, मोल्याकारांक फकाणां दिसता आसतली, जॉब मेळटले, कपाळ जॉब मेळटले. कोणाक जॉब दिला हे मोल्याकारांक सांगपाक सोदता, तो बोंडो सांगता जॉब मेळटले म्हणून. अरे बाबा, पयलीं भुरग्यांक जॉब दी, हांगा वेर्ना जॉब दी. उसगांव आसा जॉब तुमकां मोल्याच्यान, उसगांव लागीं, उसगांव MRF आसा, नेस्ले आहा, थंय पयलीं जॉब दी. तुमी त्या कंपनीन दिवपाक तुमकां जॉब ना, तुमी इलेक्ट्रिसिटी ट्रान्समिशन लायन येता तेतून तुमी जॉब दिवपाची गजाली सांगता. तानमार का फानमार कितें कंपनी येतली आनी ती जॉब दितली तुमकां. जोक करता कितें सरकार? आनी हो बोंडो जोक करता आनी भुरगे आयकतात. कितें आयकतात? मागा जॉब आसा तितून, एक्झिस्टींग आसा तितून पयलीं जॉब मागा आनी मागीर फुडले जॉब क्रिएट करूं न्ही तेंकां. एक्झिस्टींग आसा त्या इन्फ्रास्ट्रक्चरान तुमकां जॉब ना आनी तुमी चिंतता की हो बोंडो तुमकां फुडें जॉब दितलो. हे बोंड्याची बॉल्सां भरलेलीं आसा, हे बोंड्यांक फरक पडना. तेचे कंपनी तेच्या भाच्याच्या नांवार कंपनी आसा आनी कोणाच्या नांवार आसा, भावाच्या आसा, सगळे जाण PWD कॉन्ट्रॅक्ट घेत आसा. तुमकां कितें मेळटा? तुमकां कितले कॉन्ट्रॅक्ट मेळटा? तुमकां कितले जॉब दिता? बोंड्यान हें क्लियर करपाचें कितले तेणी आपल्या कॉन्स्टिट्युएन्सींतल्या लोकांक जॉब दिला आनी आपल्या भाच्याक कितले कॉन्ट्रॅक्ट दिला, आपल्या भावाक कितले कॉन्ट्रॅक्ट दिला, आपल्या सोयऱ्यांच्या नांवार कितले कंपनीज फ्लोट केला आनी कॉन्ट्रॅक्ट दिता रोडाचे. ते आयकतात लोक, आयकतात. अरे पाट बुटेल तुमचे दूधसागर तुमचो काबार जातलो, तुमचे जे कुळ्याचे टुरिजम आसा तें काबार जातलें. तुमकां मजा दिसता. सरकार इज नॉट बॉदर्ड. सरकाराक पडलेलें ना. सरकाराक जर पडलेलें जाल्यार कोल हब गोंयांत सरकार हाडचोच नासलो. टुरिजम इंडस्ट्री एकूच उरल्या, ती काबार करपाची आसा. टॅक्सीवाले भाव आसा तांकां सांगता, तुमी खंय ना खंय तरी ह्या मुवमेंटान इनवॉल्व जावपाक जाय. लॉजवाले आसा, रेस्टॉरंटवाले, तुमी इनवॉल्व जावपाक जाय. तुमी जर अशे फाटीं रावले, आमकां कितें पडलां, तुमचे टॅक्सी न्हू जे ट्रक आतां मायनिंगेचे जशे कलमन हें जाला पळय, बंद जाला पळय, मायनिंग बंद जावन तांकां विचारात तेंची हालत कितें जाता, तांकां तो ट्रक पळोवन कितें जाता, तेंची मशिनरी पळोवन कितें जाता. तशें तुमचे टॅक्सी आसतले घरा. हे लक्षांत दवरा. इन्स्टॉलमेंट भरपाक पयशे नासतले. आतां नात तुमच्या कडेन, पूण फुडें कितें जातले. पूण हो कितें तुमचो प्रोटेस्ट आसता, तुमचे टॅक्सीवाल्यांचो प्रोटेस्ट आसता, तेन्नाच तुमी भायर सरतले ना. सॉरी, तशें करीत जाल्यार जावपाचें ना. तशें करीत जाल्यार तुमचें टुरिजम वचपाचें ना, तुमचें टॅक्सी वचपाचें, एक भाडें मेळपाचें ना. मरताले तेका एका जेवणाक पासून न्हू. तुमी अशी तुमची हालत जातली पळय, तुमी बिलीव करपाक शकना. कितले 30,000 फॅमिलीज इमॅजीन. आनी टुरिजम इंडस्ट्रीचेर कितलेशेच फॅमिलीज डायरेक्टली हें आसा, डिपेंडंट आसा डायरेक्टली. हो कोल हब येतलो तेन्ना तुमचें टुरिजम टोटल डिस्ट्रॉय जातले, टोटल फिनीश जातले. तेका आनी तुमचे आनी टुरिजम तुमी काय चिंतपाचें. जर तुमकां आयज उडपाक नाका, जर तुमकां सरकाराक एक आवाज काडून सांगपाक नाका, वन वॉयस, एका आवाजान आमकां गोंयांत कोल हब नाका, हें जो मेरेन तुमी सांगना, एक आवाज करून ज्या गांवांच्यान ट्रेन वयतली तोच गांव न्हू, ज्या गांवांच्यान रोड वयतलो तोच गांव न्हू, एवरीवन, सगळे जाण भिकेक पडटले. सगळे जाण. सपोज आमी आयज हें कितें जाता ते सरकाराक अपोज करिना, एज अ युनायटेड फोर्स, एज अ युनायटेड गोवन्स, नॉट विथ पॉलिटिशियन्स, नॉट विथ फेक एक्टिविस्ट. सॉरी, रेव्होल्युशनरी गोवन्स विल नेवर वर्क विथ पॉलिटिशियन्स एंड फेक एक्टिविस्ट, जे कोण हेंचें शुद्धीकरण करपाक भायर सरला ते, जे कोण पोगो बिलान बिलीव करिना, जे कोण पर्सन ऑफ बोर्न ओरिजिनान बिलीव करिना, वॉट एवर इट इज, पर्सन ऑफ बोर्न ओरिजिन बिल न्हू, जो गोंयकार म्हणून नीज गोंयकारान बिलीव करिना पळय, त्या लोकां कडेन आमी काम करपाचें ना. कोणाक वाचयतात हे गोंय? एक्टिविस्ट कोणाक गोंय वाचयतात? कोळसो दिसता तुमकां?
मायग्रंटांनी सगळे हिल कटिंग करून काबार करून उडयले, कमदार जागे काबार करून उडयले, गोंयकारांचे बिझनस काबार करून उडयले, ते तुमकां दिसना. तेचेर तुमचो आवाज ना. आमी काडीत जाल्यार आमी एंटी इंडियन आनी आमी हे आनी ते आमकां नांवां दवरता. हे तुमी गोंय कोणाक लागून वाटयतात, कोणाक वाचून दवरतात हे गोंय? गोंयकारांक की हे भायले जे मायग्रंट इन्फ्लक्स ट्रेनी भरोवन येत आसा, बसीचे बसी भरोवन येतात तेंकां कोणाक दवरतात? पिशान काडटात लोकांक. गोंय वाचयतले तुमी? पयलीं गोंयकारांची जागा सेक्युअर करा. गोंयकारांचे रायट दिवपाक पयलीं फायट करा. मागीर तुमची एनवायरमेंट कितें आसा पळय वाचोवपाचे ते गजाली मागीर करा. तुमी लोकांक तुमकां गोंयकारांचे कांय पडलेलें ना. अर्दे एक्टिविस्टांक जाल्यार 50% तरी एक्टिविस्ट आसा तांकां कांय पडना. तांकां फक्त पडला पॉलिटिकल कशें पॉलिटिक्सान एंट्री मारपाची. थोडे जेन्युइन आसतले ना न्हू, थोडे जेन्युइन एक्टिविस्ट आसा, गोंयान काम करतात, आमकां खूब जाण अशे कॉन्टेक्ट करतात, खूब जाण आमकां इन्फो दितात, कोलाचो इन्फो, सगळे खूब जाण अशे आसात जे सिन्सियरली काम करतात, जे पॉलिटिशियना वांगडा केन्ना दिसचे ना पूण बॅकग्रावंडान नाल्यार फोर फ्रंटान काम करीत आसतात एज अ इंडिविज्युअल नाल्यार एज अ तेंचो बारीक ग्रूप, नॉट वीथ पॉलिटिशियन. तेंकां ते शुद्धीकरणान बिलीव करिना. ते एक्टिविस्टांक आमी एक्टिविस्ट म्हणटा. बाकी जे कोण हे करिना, जे कोण पोगो बील म्हणजे गोंयकारांक डिफायन करपाक तांकां प्रॉब्लम आसा, जेंकां मायग्रंट कितलो इन्फ्लक्स केलो म्हणून प्रॉब्लम ना, तांकां आमी एक्टिविस्ट म्हणना. इट्स ऑल फकाणां ती सगळी, नाटकां ती सगळी. हांव डायरेक्ट म्हणटा नाटकां ती सगळी. जेका कोणाक गोंयकाराचे गोंयान पडलेले ना तो गोंय वाचयतलो कितें, कोणाक लागून? दीस इज द क्वेश्चन. कोणाक गोंय वाचयतात तुमी? आमकां गोंयकारांक जाल्यार आमकां पयलीं जॉब्स जाय, आमचे जागे आमकां जाय. वील फायट कोल, आमी फायट करता सगळे, पूण हें कोण दितलो आमकां? हें आमकां जाय. तेचेर तुमचो आवाज बंद. तेचेर तुमी कांयच उलयना, आमकां टार्गेट करता. आमी इतले सॉफ्ट ना, आमी इतले वीक ना की तुमी आमकां टार्गेट करतले, तुमी आमकां आमचेर अटॅक करतले आनी आमी बँड जातले, आमी काबार जातले. कितलेय फेसबूक पोस्ट बरया, दुबयक बसून बरया नाल्यार आनी खंय बसून बरया, ते व्हडले थोडे आसात बाबडे, तांकां ना फक्त तांकां दिसता आमी पोस्ट बरयलो कोण तरी व्हडले इंटेलॅक्च्युअल कशे, खंय बसून बरया, आमकां फरक पडना. आमच्या कडेन आयज गोंयान आयज आमी गोंयकारां कडेन आयज आमी रेव्होल्युशनरी गोवन्स आमी जेन्ना म्हणटा आमकां आमची जी फॅमिली आसा, आमची फॅमिली कुवेट आसा, UAE आसा, दुबय आसा, UK आसा, पॅरीस आसा, बहरेन आसा, न्यूझीलंड आसा, ऑस्ट्रेलिया आसा, ईच एंड एवरी कंट्री तूं नांव घे त्या कंट्रीन, कतार आसा, एवरी प्लेस, एवरी कंट्री ज्या जाग्यार गोंयकार आसा त्या जाग्यार रेव्होल्युशनरी गोवन्साची फॅमिली आसा. आनी दे आर ऑल युनायटेड एंड दे आर युनायटींग. ह्या लेवलाचेर इतले रॅपिडली युनायट जाता पळय की हो फोर्स एक असो फोर्स जातलो, रेव्होल्युशन अशें जातलें गोंयान केन्नाय विटनेस करूंक नासतलें, नेवर बिफोर. ह्या लेवलाचेर ही क्रांती जावपाची आसा. तुमकां सगळ्यांक सांगपाक सोदता हांव, जो आमचो कोल प्रोटेस्ट जो आमी करपाक सोदता, आमी एक तो स्टार्टींग आमी एक अवेरनस क्रिएट करपाक सोदता ऑल ओवर गोवा. आनी लोकांक एक तांकां रिस्पॉन्सिबल गोंयकार म्हणून तांकां आमी घरांतल्यान भायर काडपाक सोदता. एक तांकां जाणीव करून दिवपाक सोदता की हो कोल तुमकां सोंपयतलो, काबार करतलो. सो ह्या कोलाक लागून तुमी भायर ह्या रस्त्याचेर आनी रिवोल्ट करा. सो फ्रॉम नेक्स्ट फ्रायडे तुमकां सगळ्यांक सांगपाक सोदता, नेक्स्ट फ्रायडे आमी आमचो प्रोटेस्ट चालू करता. आमचो प्रोटेस्ट जो कोलाचो जो मेगा प्रोटेस्ट आमी मॅसिव प्रोटेस्ट जो सदांच सांगताले तो चालू करता. हे प्रोटेस्टाक जे आमी नांव दिलां तें नांव आसा कोल रिवोल्ट. परतून एकदां सांगता, हेजे प्रोटेस्टाचें नांव आसा तें आसा कोल रिवोल्ट. हेचे पोस्टर्स, हेचो लोगो, हेचे बॅनर्स, हेचे जे पोस्टर्स आसा हे सगळे आवट जातले. सगळे तुमकां मेळटले. प्लीज हे प्रोटेस्टान तुमी तुमकां लागून, तुमच्या भुरग्यांक लागून जॉयन जाय, आमकां लागून. आमकां आर्जीक आनी स्ट्रेंथ दाखोवपाची उरलेली ना. आमची स्ट्रेंथ कितें आहा ती आमी जाणा, मिटिंगेक लोक पळयतात, सगळे पळयतात. सो ह्या प्रोटेस्टाक तुमकां ह्या कोल रिवोल्टान
हो जो रिवोल्ट आसा हो रिवोल्ट जावपाकूच जाय. हो रिवोल्ट जर आयज जायना जाल्यार वी आर फिनिश्ड, आमी काबार जातले. सो ह्या कोल रिवोल्टान तुमकां सगळ्यांक सहभागी जावचें पडटलें. आतां हो कोल रिवोल्ट म्हणल्यार कितें आनी कशें कितें जातलें. आनी तुमकां एक इन्फॉर्मेशन दिवपाक सोदता हांव की भारत सरकारानूच 2016 आनी 17 मदीं एक रिपोर्ट काडलेलो आनी त्या रिपोर्टान तेंच्यांनी मेन्शन केल्लें, MP आमचे जे गोवा पोल्युशन बोर्ड आहा तेंच्यांनी रिपोर्ट केल्लो की 2016-17 रिपोर्ट तो की मोर्मुगांव पोर्ट ट्रस्ट जी एरिया आसा, एक थोडो जो जागो आसा तेंचो ज्या जाग्यार कोल हँडलिंग जाता आनी जातले फुडें, तो जागो मोस्ट पॉल्युटेड आसा म्हणून, मोस्ट पोल्युटेड इन गोवा. सो हेच्या वयल्यान तुमकां कळपाक जाय सरकाराचोच रिपोर्ट प्रूव करता की ज्या जाग्यार आयज कोळसो आसा तो जागो गोंयान मोस्ट पॉल्युटेड आसा म्हणून. हेचो मिनींग इतलोच की कोल पोल्युशन गोंयान आसा ना न्हू. हें कितलेंय म्हटलें ना म्हटलें जाल्यार आसा. सो जस्ट इमेजीन 12 मिलियन टन टू 51 मिलियन टन जर करता जाल्यार ते कोल पोल्युशन कितलें जातलें तें. तुमकां थोडे फिगर सांगपाक सोदता. PM10 म्हणून आसता तो जो 60 आसपाक जाय, तेचो व्हॅल्यू 60 आसपाक जाय, तो व्हॅल्यू तेन्ना 126 मेळ्ळो. डबल जेचे मॅक्झिमम लिमीट आसलें 60 तो व्हॅल्यू 126 मेळ्ळो. आनी PM 2.5 जो 40 आसपाक जाय तो 55 मेळ्ळो. दोनूय एक्सीड केले. हो गव्हर्मेंटाचो रिपोर्ट. आनी जर तो प्रायवेट कंपनीन करीत जाल्यार हे फिगर आनी चड आसतले, 100% चड आसतले, 100% चड आसतले. तुम्ही जाणा आमचे पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड कशें काम करता. तुम्ही पयला इंडस्ट्रीज गोंयान आयज पासून आमचो व्हिडिओ येयला कशे इंडस्ट्रीज काडटात आनी न्हंयन धाडटात. तेंचेर कोणाचो हे पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड बीन हे कांय ना. हे सगळे आमकां लागून काम करिना, गोंयांक लागून काम करिना. हे सगळे बोर्ड फोर्ड आसा पळय हे सगळे भायल्या व्हडल्या कॉर्पोरेटांक लागून काम करतात आनी कोल हबाक लागून काम करतात आनी व्हडल्या व्हडल्या कंपनीजांक लागून काम करतात. तांकां गोंयच्या एनवायरमेंटाचे गोंयच्या पोल्युशनाचे मात पासून पडलेले ना. सो हे जे आसा पळय आनी एक रिपोर्ट येयल्लो म्हाका दिसता फ्रॉम 2014 to 19 एक RTI रिपोर्ट येयल्लो. तितून हें कळयलें की ऑलमोस्ट 4500 वास्कोचे जे रेजिडंट्स आसले, वास्कोचे रेजिडंट्स ते ऑलमोस्ट 4500 ह्या 4-5 वर्सांक 4500 लोक GMC नाल्यार गव्हर्मेंट हॉस्पिटलान बिकॉज ऑफ रेस्पिरेटरी डिजीज केले. म्हणजे कितें तरी तांकां रेस्पिरेशन प्रॉब्लम, लंग्स प्रॉब्लम, कितें ब्रिदींग प्रॉब्लम हेका लागून ते पावले. इट वॉज हायेस्ट इन गोवा. त्या एरियेनसून हायेस्ट नंबर ऑफ सच केसीस. आनी 500 नंबर्स फ्रॉम MPT, 500 वर्कर्स फ्रॉम MPT हेंकाय सेम रेस्पिरेटरी डिजीजाक लागून ते हॉस्पिटलान गेल्ले. हो गव्हर्मेंटाचो RTI डेटा. आतां कितलेशेच लोक प्रायवेट डॉक्टरा कडेन गेला आसतले, भायर गेला आसतले, आनी कित्याक गेला, थोडे वचोकूच नासतले पयशे ना म्हणून. सो अशें डिफरंट आसा. सो तुम्ही इमेजीन करा हो कोल जर गोंयान वाडलो जाल्यार हे जे सिच्युएशन आयज वास्कोन आसा हेच सिच्युएशन ऑल ओव्हर गोवा आसतलें. इमेजीन करपाक हांव लोकांक पांयां पडटा. तुमी इमेजीन करा. हे जस्ट गिव अ थॉट. बसा, विचार करा. तुमकां फकाणां दिसता आसतली वास्को आसा ते वास्को परती ना. आतां इट्स ऑन द पेपर. एक पेपरार तेंच्यांनी प्लॅन केल्लो आसा. जेटीज प्लॅन जाल्ले आसा गोंयान. आनी गोंयचो सगळो कोळसो आयज भायर फक्त स्टील आनी स्टील करपाक वयतलो. आनी कित्याकूच न्हू, तुमच्या इलेक्ट्रिसिटीक न्हू. आमकां इलेक्ट्रिसिटी जर जाय गव्हर्मेंटान येदे व्हडले जागे एक्वायर केल्ले आसा. कितले व्हडले जागे एक्वायर केल्ले आसा. लाखांनी स्क्वेअर ऑलमोस्ट कितलेशे लाख स्क्वेअर मिटर गव्हर्मेंटा कडेन जागो आसा. थंय कित्याक ते सोलर ग्रीड घालिना, मेजर सोलर ग्रीड घालिना, सो दॅट आमकां एनर्जी मेळोनी, आमकां सोलर एनर्जी मेळोनी, रिन्युएबल सोर्स ऑफ एनर्जी मेळोनी. 5% ते वाडटा म्हणटा इलेक्ट्रिसिटी डिमांड. पावर डिमांड 5% वाडटा. कोणाक लागून वाडटा? आमकां लागून वाडटा काय तुमी व्हडले बिल्डिंगी हाडटा तांकां लागून वाडटा? व्हडली कन्स्ट्रक्शन्स हाडटा तांकां लागून हाडटा? व्हडले इंडस्ट्रीज हाडटा जितून गोंयकारांक कामूच ना तांकां लागून वाडटा? 10% गोंयकारांक काम दिवपाक तुमी 90% मायग्रंटांक भरपाक तुमी गोंयान एक इंडस्ट्री हाडटा. ते आमची उदक यूज करता, आमची लायट यूज करता, आमची जमीन यूज करता, आमचे सगळे सबसिडीज यूज करता, रिसोर्सीस यूज करता, आमचे रोड यूज करता, सगळे यूज करता. आनी आमकां कितें बेनिफीट 10%. आनी तो पासून 10% हॅरेसमेंट, एक्सप्लॉयटेशन सगळे कामा वयल्यान काडप, ताका पगार कमी दिवप, ताचें प्रमोशन करप ना, ताका नायट शिफ्टी डे शिफ्टी ताका हॅरेस करप, ताका लीव दिवप ना. ही रियलिटी आसा. 10%क लागून आयज आमी हें सगळें सोंसता. हें जाय कित्याक आमकां? जर आमकां जर बेनिफीट मेळना, 80% जॉब जर आमकां मेळना, आमकां जर स्कील ट्रेन करपाक मेळना, आमकां जर स्कील डेव्हलपमेंट आमचें जायना, आमकां जर त्या कंपनींनी कामां मेळना जाल्यार ही कंपनी आमकां जाय कित्याक? व्हडल्या नांवांक
गोंयान हे कंपनी आसा, सिप्ला आसा, लुपीन आसा, हे आसा ते आसा, फक्त नांवां घेवपाची आमी आनी हॅप्पी रावपाचे, पोट भरतले आमचें, तुमचें पोट भरतलें, सरकार आमचें पोट भरतलो. कितले जॉब आहा, कितलेशी सॅलरी आसलो. सो तुमी लोकांनी एक विचार करपाक जाय. हें जर सगळें येयलें गोंयान जाल्यार आमची पाट पडटली, आमी भिकेक पडटले आनी फुडें आमचें जी जनरेशन आहा पळय तें कोळसो जो भुरगो ज्या भुरग्याचो बर्थ जातलो, जन्माक येतलो भुरगो, तो जो फर्स्ट ब्रीथ करतलो, फर्स्ट तेजी जी ब्रीथ आसतली, तो पयलो श्वास जो आसतलो तेजो तो कोळशान सुरू जातलो. इमेजीन तुमचो भुरगो जन्माक येयला हॉस्पिटलान, ह्या वर्ल्डान येयला आनी पयलो श्वास जो घेतलो तो पयलो इनहेल जो करतलो कोळसो इनहेल करतलो. फ्रॉम फर्स्ट डे इटसेल्फ, फर्स्ट डे इटसेल्फ. इमेजीन, जस्ट इमेजीन कितें जातलें तुमचें, कितें जातलें त्या भुरग्याचें फुडें, लायफ कितें, तेचें हेल्थ कितें, केन्ना विचार करतले, केन्ना भायर सरतले. पूण आतां हो टायम येयल्लो आसा, हांव तुमकां सांगता, आतां हो टायम येयल्लो आसा, तुमी भायर सरपाक जाय. आमचो जो कोल रिवोल्ट जो आसा पळय, तुमकां सांगपाक सोदता तो कसो जातलो. तो आमचो जो कोल रिवोल्ट आसा, हो कोल रिवोल्ट वील स्टार्ट. इट्स एक आमी एक वॉकेथॉन नाजाल्यार एक तेका पदयात्रा म्हणूं शकता. एक पदयात्रा दवरतले आमी फ्रॉम पत्रादेवी चॅकपोस्ट टू पोले, काणकोणा जे चॅकपोस्ट आसा पळय, दोनूय बॉर्डरीर फूल वॉकिंग करतले आमी. बिकॉज दीस इज गोवाज इशू, हो गोंयकारांचो इशू. सो तो स्टार्ट जावपाक जाय पत्रादेवी, तो काणकोण मेरेन पावपाक जाय, बॉर्डर मेरेन. आमकां सगळे गोंयकार जाय भितर, इरिस्पेक्टीव ऑफ कास्ट, रिलीजन, रिजन. आमकां सगळे गोंयकार जाय. एवरी डे आमी 5-6 वरां चलतले, 6-7 वरां चलतले, एवरी डे चलतले आमी. आनी एक 6-7 दीस, 5-6 दीस लागतले आमकां किलोमिटर्स. जेन्ना आमी काडले, जेन्ना रूट काडलो तेन्ना अरावंड 150 किलोमिटर्स जाता ते. सो ते 150 किलोमिटर्स आमी अवेरनस करतले, लोकांक सांगतले कोल कितें तो, पॅम्पलेट डिस्ट्रिब्यूट्स करतले, हायलायट करतले, अवेरनस करतले, सो दॅट सगळे गोंयकार कोल अपोज करपाक भायर येतले. आनी सरकाराक एक स्ट्रॉंग मॅसेज वयतली की आमकां गोंयान हो कोल हब नाका, आमकां गोंयान हो कोल हब नाका. तेका लागून आमचें जें जातलें, हे जे पदयात्रा स्टार्ट जातली, ही पदयात्रा चड करून आमचें टायम टेबल आवट करतले आमी. चड करून फ्रायडे स्टार्ट जातली, कमींग फ्रायडे. पूण हितून तुमकां सगळ्यांक एक सांगपाक सोदता हांव, तुमकां सगळ्यांक सांगपाक सोदता की हे कशें आसतलें तें. कशें आतां लोक चिंततले की आमी 150 किलोमिटर कशें चलपाचें, 150 किलोमिटर आपल्या कडेन जातलें काय ना, हो क्वेश्चन मार्क आसतलो तुमकां. जाल्यार तुमकां सुटी आसतली काय ना, हें सगळें आसतलें. सो आमची जी वॉक स्टार्ट जातली पळय ती चड करून इवनिंग टायम जातली, सो दॅट मॅक्झिमम लोक कामा वयल्यान येवन मॅक्झिमम लोक कामा वयल्यान येवन थंय जॉयन जातले आमकां. सो दॅट तुमकां लोकांक ऑपॉर्च्युनिटी, गोंयकारांक एक ऑपॉर्च्युनिटी मेळपाक जाय की आमी ह्या प्रोटेस्टान जॉयन जाले म्हणून, भागीदार जाले म्हणून. आमकांय कोल नाका आनी हो कोल रिवोल्ट जो आमी म्हणटा, हो कोल रिवोल्ट आमी करतले. हो रिवोल्ट आमी करतले आमच्या गोंयांक लागून, आमच्या फ्युचर जनरेशनाक लागून. सो अशें आसतलें आमी एवरी डे आमी 25-30 अशें किलोमिटर, 20-30 अशें डिपेंड. सो टायम टेबल आवट करतले आमी, एक्झॅक्ट टायम टेबल हो इतलें वॉकिंग आमी करतले. आनी तेचे हें अशें आसा की जेन्ना आमी हायवेचेर चलतले, फॉर एग्जाम्पल आमी जेन्ना पत्रादेवी टू सपोज कोलवाळे मेरेन चलत येयले फर्स्ट डे, आमी जर कोलवाळे टू पत्रादेवी टू कोलवाळे जर येयले जाल्यार जो रोड स्ट्रेच आसा तेच्या सायडीक जे गांव येता, आतां पत्रादेवीच्यान तूं पेडण्या पावता म्हणल्यार कितलेशेच गांव आसा थंय. उगवें आसा, मोपा आसा, नागजर आसा, चांदेल आसा, अशे तामोशे आसा, अशे भरपूर गांव आसात. बिरनोडा आसा, तुयेन आसा, कोरगांव आसा. हे गांवांतल्या लोकांनी एटलिस्ट आपल्या गांवाच्या लागता पळय तितलो स्ट्रेच, एक 2 किलोमिटर, 5 किलोमिटर, वॉटेवर तुमकां जाता तितले चलपाक तुमी येवपाचें.
तुमकां जाता तितले. तुमकां 150 किलोमीटर जाता, तुमी 150 किलोमीटर येया. तुमकां 1 किलोमीटर जाता, तुमकां 1 किलोमीटर येया. तुमकां 500 मीटर जाता, 500 मीटर येया. तुमकां 5 किलोमीटर जाता, 5 किलोमीटर येया. पूण एटलिस्ट तुमच्या एरियेच्यान जेन्ना ही पदयात्रा वयतली, हो कोल्ड रिवोल्ट वयतलो, तेन्ना तुमी थंय जॉयन जावपाक जाय. आनी हेचे अवेरनस जावपाक जाय. हांव लोकां कडेन मागता की हेचे अवेरनस जावचे, लोकांक भायर काडचे, स्पेशली रेव्होल्युशनरी गोवन्साचे जे भुरगे आहा तेंकां. आनी स्पेशली हांव अपील करता, आमचे कोण म्युजिशन्स आसात, आमचे कोण आर्टिस्ट आसा, तेंकांय अपील करता हांव. आमचे परते आमी मिडियाकूय अपील करता की तुमी जो हो पदयात्रा आसा ती कवर करची म्हणून. आमची गोंयचो पात्रांव न्यूज आसतलीच. फाल्यां तुमी अशें म्हणपाक नाका की तुमी आमकां सांगूंक ना आनी हें ना, तें आमकां नाका. सो आमी तुमकांय अपील करता, सगळ्या मिडियाकूय अपील करता की ही जी पदयात्रा जातली फ्रॉम पत्रा डेवीड टू पोलेम चलोन जे 150 किलोमीटर चलले, तेका तुमी येवपाचे. जे म्युजिशन्स आसा तेंकां मागता की तुमी आमची एनर्जी, जे भुरगे चलतले, जे लोक चलतले, तेंकां पंप अप करपाक तुमची गिटारां, तुमची घुमटां, तुमचे ढोल ताशे घेवन येवचे. हे प्रोटेस्टाक तुमी सहभागी जावचे. कोणाक जर दिसता आमी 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 कोणाक जर दिसता आमी कितें प्रोग्राम करपाक सोदतात, जेन्ना आमचो ब्रेक आसतलो, एक वराचो मदीं ब्रेक आसतलो, त्या ब्रेक टायमाचेर जर तुमी आमकां मोटिवेट करपाक नाजाल्यार तुमी ह्या प्रोटेस्टान एक तुमच्या युनीक वेन तुमी जर सहभागी जावपाक सोदता, पार्टिसिपेट जावपाक सोदता, जाल्यार तुमी तुमचे फोक डान्स आसा, आनी कितें आसा, फुगडे आसा, धालो आसा, मांड आसा, कितेंय जर तुमकां थंय परफॉर्म करपाक जाय, सिंगींग आसा, कितेंय तुमकां परफॉर्म करपाक जाय जाल्यार प्लीज तुमी परफॉर्म करचे. प्लीज तुमी येवचे. प्लीज. कित्याक गोंयांक लागून ही एक लास्ट फायट म्हणटा पळय, लास्ट फायट म्हणटा पळय, ही आमकां आतां करपाक जाय. हे जे नेक्स्ट 1 year आसा पळय गोंयांक लागून व्हेरी क्रिटिकल आसा. गोंयकाराच्या आयडेंटिटी, गोंयकाराच्या एक्झिस्टन्साक लागून आनी गोंयच्या एक्झिस्टन्साक लागून, गोंयकारांचे सोड, गोंयच्या एक्झिस्टन्साक लागून व्हेरी इम्पॉर्टंट, मोस्ट वायटल. हें चुकोवं नाका. सो तुमी प्लीज जेन्ना ही पत्रा देवी येता, आमी जेन्ना हॉल्ट घेतले, आमी सपोज हॉल्ट घेतलो, हॉल्ट करून भुरगे घरा वयतले, मागीर नेक्स्ट डे परती पदयात्रा सेम पॉयंटा वयल्यान चालू जातली, तेन्ना हांव मागता की त्या गांवचे लोक थंय येवचे. तेच्या सायडीचे नेबरींग, फॉर एक्झाम्पल आतां आमी कोलवाळे स्टॉप जाले, कोलवाळच्यान आमी पणजे मेरेन सपोज चलता, ते 30 किलोमीटर चलता ते दीस, जाल्यार तेन्ना सायडीचे जे गांव आसा, म्हापसा आसा, बिचोले आसा, परते सांकळे आसा, हे लोकांनी, वाळपय आसा, सत्तरी आसा, मुळगांव आसा, परते गिरी आसा, हे सगळे अल्डोना आसा, हे लोकांनी थंय येवचे. हे गांवांची लिस्ट आमी आउट करतले. आमचो प्लॅन, डिटेल प्लॅन तुमकां आमी सारको फेसबुकाचेर आउट करतले, आमचे सोशल मिडियाचेर आमी आउट करतले, आमच्या गोंयचो पात्रांव न्यूज चॅनलाचेरूय आमी आउट करतले की आमचो प्लॅन कितें आसतलो. फॉर एक्झाम्पल आमी तो स्ट्रेच जेन्ना चलतलो तेन्ना खंयच्या गांवांतले लोक आमकां जॉयन जावपाक शकता. ऑन प्रायोरिटी तेंच्यान जॉयन जावचे. कितले सांगला तशें 500 मिटर्स, 1 किलोमीटर, 5 किलोमीटर, 100 किलोमीटर, 150 किलोमीटर, वॉट एवर तुमकां जाय तितले, तुमकां दिसता तितले तुमी पार्टिसिपेशन दिवचें. असो एक प्रोटेस्ट जावनी, अशी एक पदयात्रा जावनी गोंयच्या हिस्ट्रीन उगडास उरपाक जाय की अशें कितें तरी गोंयांत जाल्लें जेका लागून फूल गोंयभर कोळसो नाका हो आवाज जाल्लो आनी कोळसो भायर मारून उडयलो. आनी हांव अपील करता नॅशनल मिडिया पासून, सपोज कोण पळयता तेंकांय आमी बरयतले, सपोज तेंच्यांनी प्लीज हो इशू कवर करचो. बिकॉज आमकां जे आमचे इंटरनॅशनल ट्युरिजम डेस्टिनेशन जे गोंय आसा पळय, ते इंटरनॅशनल ट्युरिजम डेस्टिनेशन आमकां ट्युरिस्ट डेस्टिनेशन आमकां तशेंच दवरपाक जाय. आमचें ग्रीन गोंय आमकां पॅराडायज म्हणटा तें गोंय तशेंच दवरपाक जाय. खूब वाट लागलेली आसा, खूब गोंयच्या आमच्या मायभूंयचो रेप जाल्लो आसा, तो आनीक आमकां सहन जायना, आमकां पळोवपाक जायना आनी करपाकूय आमी दिवचे ना. आमी गोंयांत पडटे न्हू, आमी क्रांतिकारी. आनी तशेंच तुमी जेन्ना प्रावड गोंयकार आसा तेन्ना तुमची रिस्पॉन्सिबिलिटी जाता, तुमची ड्युटी जाता की हे प्रोटेस्टान जॉयन जावपाचें तुमी. अशें करून एक 5-6 दीस हो प्रोटेस्ट चलतलो. ह्या प्रोटेस्टाक तुमी प्लीज फ्रॉम फ्रायडे टू म्हाका दिसता वेनसडे, थर्सडे मेरेन तो एंड जातलो. तशें चलपाक जाता, कित्याक आमकांय खबर ना आमी कितले दिसाक चलोवंक शकता, कितें चलता, कित्याक आमी इतलें वॉकिंग आजून मेरेन केन्ना करूंक ना. सो आमचेंय फर्स्ट टायम आसा. आमची जी मेन टीम आसा, आमी 150 किलोमिटर्स आसा ते चलतले, जाता तितले चलतलेच. वील ट्राय आवर बेस्ट की मॅक्झिमम आमी चलपाक ट्राय करतले तुमच्या वांगडा. सो पूण आमकां मोटिवेट करपाक आनी गोंयांक लागून स्पेशली तुमी प्लीज तुमचो टायम काडचो आनी ह्या कोल्ड रिवोल्टान तुमी सगळ्यांनी सहभागी जावचे आनी अवेरनस क्रिएट करचे. जे आमचे पोस्टर्स आउट जातले, जे आमचे बॅनर्स आउट जातले, तुमी प्लीज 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 शेअर करचे. आनी आमचो जो कोल्ड रिवोल्ट आसा, आमी एकूच म्हणटा तुमकां, लेट्स रिवोल्ट, जे आमी लेट्स रेवोल्युशन म्हणटा ह्या कोलाक लागून. लेट्स रिवोल्ट, कोल्ड रिवोल्ट, लेट्स रिवोल्ट, कोल्ड रिवोल्ट. आमकां कोल्ड रिवोल्ट करपाक जाय. हो कोल्ड रिवोल्ट करपाक जाय म्हटल्यार जाय.
आनी एक आमी सांगपाक सोदता जी पदयात्रा आसा हितून जे पॉलिटिशियन्स आसा एक्स पॉलिटिशियन्स आसा तेंच्यांनी प्लीज येवचे न्हू आमी तुमकां एंटरटेन करचे ना. फाल्यां तुमचो इन्सल्ट जालो कितें जालो व्हिडिओ आवट जाले तुमकांच लॉस तुमचे पॉलिटिकल करियर काबार जातले. सो प्लीज पॉलिटिशियनाचे चमचे दलाल्स तेंच्यांनी प्लीज हांगा एंट्री करपाक येवचे न्हू. तांकां आमी एंट्री मात पासून दिवपाचे ना. आमी तुमचें शुद्धीकरण करपाक हो प्रोटेस्ट करिना. आमी हो गोंयांक लागून करता. गोंयान एक अवेरनस जावपाक ऑन अ मेजर स्केल अवेरनस जावपाक लागून करता सो दॅट गोंयकार इन वन शॉट हीट करतले एक दीस. सो वी आर प्रिपेरिंग द ग्राउंड वी आर प्रिपेरिंग द मायंडसेट. आमी गोंयकारांक रेडी करता एक मेगा अटॅक करपाक. सो तेच्या पयलीं हे पदयात्रा जातली. होल रिवोल्ट जातलो हो लेट्स रिवोल्ट जातलो फ्रॉम पत्रा देवी टू पोलें अरावंड 150 किलोमिटर्स आसतले. सो सांगलां तशें सगळ्यांनी जॉयंट जावचें. कित्याक आमी जर आयज भायर सरना आमचे गोंय काबार हे लक्षांत दवरा. बींग अ रिस्पॉन्सिबल गोंयकार तुमची रिस्पॉन्सिबिलिटी आसतली तुमची ड्युटी आसतली थंय येवपाक. तुमकां जर दिसता तुमच्या मनान दिसता की आमचें गोंय साल्वार जावपाक जाय आमकां कोल हब नाका आमची भुरगीं जी जातली तेंच्यांनी क्लीन एअर ब्रीथ करपाक जाय जाल्यार तुमी भायर सरतले. सगळ्यांक कामां आसा आमी ना म्हणना सगळ्यांक कामां आसा सगळ्यांक आपलें पर्सनल लायफ आसा. पूण एक सांगपाक सोदता जर हो कोळसो येयलो जाल्यार तुमचेंच पर्सनल लायफ काबार जातलें. तुमचीच फाल्यां टॅक्सी जळची ना. टॅक्सीकार भावांक स्पेशली सांगपाक सोदता तुमची 30,000 जी फॅमिली आसा प्लीज तुमी जॉयन करा हो प्रोटेस्ट. कित्याक तुमचे लायवलीहूड डायरेक्ट अफेक्ट जातले डायरेक्ट. तुमचो बिझनस ना जातलो. सो प्लीज तुमी जर 30,000 जस्ट इमेजीन तुमी 30,000 जर रस्त्यार येयले जाल्यार सरकाराचें कितें जातलें तें 100% सरकार भियातलो. आमकां आमचें उदक आमचें एअर आमकां सगळें सेव करपाक जाय. लेट्स सेव आवर वॉटर एअर आमचें जें लायफ आसा स्पेशली आमचें लायफ सेव करया आमी आमचें गोंय सेव करया. एवरीवन सगळ्यांचो बिझनस काबार जातलो. जे बिझनस तांकां दिसता आमच्या घरांत पयशे येता आयज पयशे येतले जेन्ना कोल हब येतलो कोण पयशे येवचो ना आनी खंयचोच मिनिस्टर गोंयांत रावपाचो ना. सगळे आयज ती पयला तुमी सोनिया गांधी की कोण ज्या जाग्याचेर पोल्युशन जाता त्या जाग्यार ती गोंयांत पावतात. फाल्यां गोंयांच्यान आमकां दुसरे कडेन आमकां वचपाक पयशे नासतले. आमकां गोंयानूच मरचें पडटलें कोळसो खावनूच मरचें पडटलें. कित्याक आमकां आमचें घर सोडून दुसरे आमच्या कडेन सादो प्लॉट पासून ना जाल्यार आमी दुसऱ्या कंट्रीन दुसऱ्या स्टेटीन वचून सेटल जातले म्हणून दॅट इज आउट ऑफ रेंज. तें आमी इमेजीन पासून करूं शकना सद्या. अशी आमची गोंयकारांची कंडिशन करून दवरलेली आसा. आमकां दिवाळेक फोव आनी गोड भीक कशी दिले गोड आनी फोव दिले आमकां ते तेंचे गोड आनी फोव खावंक नासले जाल्यार आमची दिवाळी जावची नासली जातली लोकांनी चिंतपाक जाय. ते फोव दितात गोड दितात जोक करतात तुमचो म्हणजे तुमकां भिकारी कशें करून उडयल्या. तुमकां सण करपाक तुमचो फेस्टिवल सेलेब्रेट करपाक तुमकां जर ह्या सरकारान ताकद दिवंक ना जाल्यार तुमी हे फोव आनी तेंचे गोड घेवन कशे हॅपी जाता. तुमकां हो सरकारान पेजेक लायला तुमकां भिकेक लायला तुमकां काबार करून उडयला. जेन्ना तुमच्या घरांत एक फोवाची पोती आनी ते गोडाचें पॅकेट येता पळय तेन्ना तुमी हॅपी जाता. दीस मिन्स तुमी फायनान्शियली काबार जाल्ले आसा. तुमी भिकारी जाल्ले आसा आनी ह्या सरकारान केल्ले आसा आमकां गोंयकारांक. आमकां सगळ्यांक ह्या गोंयकारांक ह्या सरकारान भिकारी करून दवरल्या म्हणून ही भीक हाडून उडयतात. जेन्ना कोरोना जाल्लो तेन्ना हे MLA लिपलेले 15 दिसान 1 म्हयन्यान भायर सरलात पोतयो घेवन. तेचेर पासून तेंच्यांनी बिझनस केलो. 500 रुपयांक विकले आनी कितें विकले आनी आमी घेतात तेंचे फोव. आमच्या भुरग्याक आयज आमकां जर घरान जे कोण जाणटी आहा तांकां सांगपाक सोदतात तुमी घेतले तुमकां फोव जाणट्यांक चड पिशान काडटात ते. तुमच्या भुरग्याक जर आयज ते हो सरकारान सपोज 15,000 जर काम पासून दिल्ले खंयसरूय जाल्यार ते फोव तुमकां घेवची टायम येवचो नासलो. ते गोड घेवचे टायम येवचो नासलो. चवथीक तेलाची पॅकेटां आनी हे घेवचे पडचे नासले. क्रिस्मसाक आनी कितें घेवचे पडचे नासले तुमकां. आयज हें जाला फक्त आमकां गोंयकारांक तेंच्यांनी स्लेव्स केला भिकारी केला बेगस केला म्हणून जे कितें दितात पळय तें आमकां व्हडलें दिसता. तो आमच्या खातीर दारार हाडून कितें दवरता पळय तें आमकां व्हडलें दिसता. तो कोणाच्या बापायच्या पयशान दिला तेणी. खंयचे पयशे येयले तेच्या कडेन इतले गोड आनी फोव वाडपाक. विचारला केन्ना तुमी तेका सांगपाचो तूं कितें जोडटा पळय तुजो जोडपाचो जो फॉर्मुला आसा पळय तो आमकां दी म्हणून. आमकां गोड आनी फोव नाका.
तूं कसो आख्या कॉन्स्टिट्युएन्सीक तूं गोड आनी फोव वाडपाक शकता पळय तो आमकां फॉर्मुला दी. आमी गांवांकूच वाडटा म्हणपाचें तो फॉर्मुला घेवन, फक्त हांव म्हाज्या गांवांकूच वाडटा, म्हाका फॉर्मुला दी. आमकांय कळोन हे आमदारां कडेन इतलो पयसो येता कसो, जी तांकां सॅलरी येता 1.5 लाख, त्या 1.5 लाख सॅलरीन ते इतले करता काय? 1 लाख सॅलरी कितली मेळटा त्या सॅलरीचेर गोड आनी फोव वाडटा काय कळना. सो सगळ्या लोकांक सांगता, कोल रिवोल्ट, रेव्होल्युशनरी गोवन्साचो कोल रिवोल्ट फ्रायडे चड करून चालू जाता. फायनल डेट आउट करतले आमी. तेका लागून आमची एक गुगल फॉर्म आसतले आमचे, तेची लिंकूय आमी धाडटले. कोणाक इंट्रस्टेड आसा, कोणाकूय हो रिवोल्ट जॉयन जावपाक जाय, फ्रॉम पत्रा देवी टू पोलेम, खंयच्या एरियेन जॉयन जावपाक जाय, सगळें आसतलें भितर त्या गुगल फॉर्मान. ते गुगल फॉर्म आमी आउट करतले. तितून प्लीज तुमी एंट्री करपाची, तुमचें रजिस्ट्रेशन करपाचें, तुमचें फक्त नांव, नंबर आनी एरिया तुमी घालचें. आनी जर तितून आमी एक हें दवरतलें, फाल्यां जर तुमकां कितें तितून आमचो ईमेल आयडी आसतलो, तितून तुमकां सपोज revolutionarygowans@gmail.com तुमकां सपोज कसलें तुमचें एंटरटेनमेंट जर आमकां हें करपाक जाय, कितें आमच्या फुड्यान दवरपाक जाय, सादरीकरण करपाक जाय जाल्यार प्लीज तुमी आमकां कॉन्टॅक्ट करा. तुमकां फाल्यां धालो जाय, मांड जाय, म्युजीक जाय, कितेंय तुमकां करपाक जाय. म्युजिशियन आसा, गिटारीस्ट आसा, ढोल वाजयतात, कोण घुमटां वाजयता, शामेळ वाजयता, तांकांय सांगता प्लीज. तबला कितेंय वाजयता तांकां सांगता की प्लीज ह्या प्रोटेस्टान जाय. कित्याक वीथ म्युजीक आमकां उमेद येतली चलपाक, जे कोण लोक चलता तांकां उमेद येतली, आनी तो प्रोटेस्ट खंय ना खंय तरी एक यादगार प्रोटेस्ट कसो उरतलो. ही पदयात्रा आहा ती यादगार उरतली. सो ते फॉर्म तुमकां आमी आउट करतले. सो प्लीज तुमी तुमचें रजिस्ट्रेशन करा. आमकां मॅक्झिमम रजिस्ट्रेशन जाय, कित्याक आमकांय कळपाक जाय कितले लोक आमच्या वांगडा चलतले ते. फाल्यां अशें ना की फाल्यां लोक येतले म्हणूनच आमी चलतले, गोंयांक लागून चलतले. तुमी येतले ना हें तुमचेर डिपेंड आसा. आमी फक्त तुमकां रिक्वेस्ट करपाक शकता की तुमी गोंयांक लागून आनी तुमकां लागून येवचें, आमकां लागून न्हू. पूण आमी चलतले. हे 150 किलोमिटर्स अवेरनस करपाक रेव्होल्युशनरी गोवन्साची टीम, रेव्होल्युशनरी गोवन्साची जी फॅमिली आहा ही चलतली, 100% चलतली. कितेंय जावं आमी फाटीं सरपाचें ना. आमकां इतली केन्ना संवय ना 150 किलोमिटर चलपाची, भुरग्यांकूय नासतली. आतां तुमी जाणा सगळे स्कुटर गाडयो यूज करता. आमी केन्ना चल्ला, खेळूय बंद पडला, खूब गजाली फॅक्टर्स आसा, पूण चलतले. देवाच्या नांवान चलतले. हो देव आमकां राखतलो. हो देव आमकां ही पदयात्रा कंप्लीट करपाक आमकां ताकद दितलो, तुमकांय दितलो, सगळ्यांक सेफ दवरतलो, ही आमकां गॅरंटी आसा. गोंयांक लागून भायर आयज जर सराना परत्यान केन्नाच आमी भायर सरपाक पावचे ना. गळ्यांतले पट्टे काडा. कोण कोणाक जॉब दिवपाचो ना. 2022 उजो जातलो, उजो. तेन्ना गोंयचे पॅराडायज 100% करया. गोंय रिबिल्ड परतें 100% करया. 1 वर्स त्रास आसा लायफांतलो, 1 वर्स. हें 1 वर्स आमकां त्रास काडपाक जाय. 2021 हें जे इयर आसा आनी आतां हेजे 1 म्हयनो उरला, हे आमकां त्रास काडपाक जाय. हे जर आमी त्रास काडले, हे जर आमी स्ट्रॉंग रावले, आमच्या रायटाक लागून झगडपाक, आवाज रेज करपाक लागले आनी स्ट्रॉंग रावले, फर्म रावले, डिटरमायंड रावले, जाल्यार 2022 उजो हो गॅरंटेड जातलो. गोंय आमच्या हातीन परते येतले. आमचे जॉब्स, आमचे जमनी, आमची नांवां, आमची आयडेंटिटी, आमचो एनवायरमेंट 100% जातले. आमकां गोंयांत कोळसो नाका, आमकां झाडां जाय. आमकां गोंयांत कोळसो नाका, आमकां गोंयांत जॉब्स जाय. आमकां क्लीन एअर जाय, आमच्यो न्हंयो जाय, आमचे जमनी आमकां जाय, आमची नांवां जाय, आमची आयडेंटिटी जाय, आमचो कल्चर जाय. पूण कोल हब आमकां गोंयांत नाका. हें आमी सरकाराक सांगपाक सोदता. कोल हब आमकां नाका म्हटल्यार नाका. आनी गोंयकारांचेर आतां आसा, गोंयकारांक कितें दिसता हो कोल हब तांकां जाय कितें नाका तो. सगळ्यांचे लायफ इफेक्ट जातले. तुमी चिंतीत आमी पेडण्यां रावता, आमकां कांय जावचें ना. सगळ्यांच्या गाडयो जे रोड वयता, हायवे वयता, सगळो कोळसो व्हरतलो, सगळें पोल्यूट करून उडयतलो. 100% एक्सिडंट फाल्यां तुमचेच जातले. तुमी पेडण्यांत रावतली, पेडण्याच्यान म्हापसा येवपाची ना, केप्यासून मडगांव येवपाची ना, तुमचेच गाडयो चिड्डून वयतले. आनी कोलाचें पोल्युशन हें बरयल्लें आसा. मायनींग एरियेन जितलें पोल्युशन जायना तितलें कोलाचें पोल्युशन आसा. सो तुमी चिंतता आमी मायनिंगेन आसले आनी आमी ते बेर करप. ते आयर्न ओर इज हेवी मेटल. ते तितले फ्लाय जायना, तितले वाऱ्यान उरना, जे आमचे एअर आसा पळय तितून उरना. पूण हें उरता. कोळसो फ्लोट जायत आसता, दीसभर आसता. तुमी जाणा हांगा वास्कोच्यान कोळसो हांगा एनायन पासून पावता. दोना पावला जर घरान तुमी हात भोंवडयत जाल्यार तुमकां ब्लॅक कलर दिसतलो. एवरी मिनीट आमी इनहेल करता तो, एवरी सेकंड आमी इनहेल करता.
सो हेका लागून ही कोल रिवोल्ट जो आसा हो आमचो चालू करया, आमी देवाच्या नांवान चालू करया. आनी खंय ना खंय तरी आमकांय दिसता की तुमी जॉयन जातले म्हणून, आनी जे अवेरनस आमी करपाक सोदता गोंयभर आनी सगळे गोंयांत सगळे विलेजीसांक कनेक्ट करपाक सोदता. म्हाका दिसता की ह्या कोल रिवोल्टान जे आमची एम आनी ऑब्जेक्टीव आसा ते सक्सेसफूल जातले म्हणून. आनी फायनली परते सांगता, पॉलिटिशियन्स आर नॉट अलाउड, दलाल्स आर नॉट अलाउड, तांकां एंट्री आमी करूंक दिवचे ना, तुमचो शो करपाक दिवचे ना. सो बेटर यू स्टे वेरेवर यू आर, पूण तुमी आमच्या वांगडा जॉयन जावं नाका. आमी बाकीच्या एक्टिविस्टा भशेन सॉफ्ट हार्टेड न्हू, नाजाल्यार आमी शुद्धीकरणाचो ठेका घेवंक ना. आमी शुद्धीकरण करिना, आमच्या हातून शुद्धीकरण जायना. जो कुसला इज ओवर एंड आउट. तेच्यान शुद्धीकरण बसपाक आमी फिल्ट्रेशन प्लांट बसोवंक ना, आमी क्लिनींग प्लांट बसोवंक ना. सो तुमी प्लीज येवचे न्हू. आनी जे गोंयकाराक दिसता आपूण गोंयांक लागून, आपल्या भुरग्यांक लागून आनी गोंयकारांक लागून आपणाक भायर सरपाक जाय फॉर 500 मिटर्स, 1 किलोमिटर, 5 किलोमिटर, 10, 15, 50, 100, 150 वॉट एवर किलोमिटर्साक तुमी जॉयन जावचे. आमची गुगल फॉर्म आमी आउट करतले, त्या गुगल फॉर्माचेर प्लीज तुमी एंट्री करचे आनी कोणाक जाता तेंच्यांनी भितर सहभागी जावचे. लेट्स रिवोल्ट, कोल रिवोल्ट, लेट्स रिबिल्ड गोवा. देव बरें करूं.